चल राव तुका जाय तितले दीस जाल्यार ते रावपाक सोदिना. कित्याक ते सांगता तिने म्हटलेले ना सोन सोन कशी दिसता काय किती घ्या तुझी. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आता सकाळ आयज आहा सॅटर्डे आणि आता टायम जाला 7:50 जाला. भायर सरताली पळय कामाक वचपाक. आयज आसा म्हाजो उपास. आयज कितें आहा रे, एकादश ना आषाढी एकादश आहा. सो उपास आनी हाताय पण नाले बीन माथ्यावयल्यान आनी रेडी जाला आनी बेश्टी च्या पिला हांव आतां. आनी सरेश पळय रेडी आहा. सरेश हाय म्हण. हाय. आयज सरेश खुश आहा कित्याक तर आयज हांव वयता मम्मीगेर रावपाक. सो तेका लागून तो हॅप्पी आसा. म्हणटा एकदा चल म्हणटा तूं चल. आनी सो हांव डायरेक्ट मागीर कामा वयल्यान मम्मीगेर वयतलें आनी रावपाक. आयज फाल्यां संडे न्हू, सो म्हटलें खूब दीस जाले रावंक ना, सो वयतलें. सो चलात तर आमी आतां भायर सरता. लेट जालो ऑलमोस्ट. चला एक वारी चल्ला. साखळे विठ्ठल रखुमाईचें देवूळ आहा. सो थंय ती आतां चलत सगळीं वयतात. बस बसल्यान सगळीं चलत येतात सकाळी फुडें देवळान. दिवाळी आनी फुडें आसतली आमकां भरपूर मेळटली दाखयता. देवळा कडेन लागीं लागीं पावता पावता आनी आसतली. आनी मम्मी गेल्या थंयसर एक आहा देवूळ न्यूज, म्हटल्यार बारीकशें आहा तें देवूळ. तेंकां तें घर आहा एक थंयसर. सो तेंकां थंयसर ते भितर मेळ्ळी ती मुर्ती. अशी जमीन खणटाना कितें तरी काम करताली तेन्ना पोना मुर्ती एक विठ्ठलाची मेळ्ळा. सो तेका लागून थंयसर देवूळ बांदला. तें खबर आहा तुका ती सुरी बारीकशें तें नात पळय. सो थंय ती आसा. सो थंय हांव सांजची गेले जाल्यार वयतलें पांया पडोंक. हे पळय वयतात लोक. हांगा सगळीं रावला हे ट्रक घेवन आनी ती आतां वयतली. फुडें आसा देवूळ. देवळा कडेन पावले काय तुमकां दाखयता हांव. आयज सर्वेश हॅप्पी आसा. सर्वेश कितें म्हणूंक शकता तूं? आयज बायल तुजी मावड्या वयता. मायरी मायरी मावड्या वचपाकूच जाय. मावडे तुजे म्हाज्या मायरा वयता. सो वचपाकूच जाय. आवयगेर वचपाक जाय ना. तूं फाल्यां कितें प्लॅन चिंतला तुवें? हेजो सदांच एक स्ट्रॅटेजी आसता तुजी. जेन्ना हांव खंय भायर मम्मी लोकांची बायलां आवयगेर वचपाक सोदतात. तेंका वचपाक एकदां मेळना, घोड हाडिना. आमच्या केसीन उलटें आसा. हांव शेतीक सांगता चल राव तुका जाय तितले दीस जाल्यार ते रावपाक सोदिना. कित्याक ते सांगता बिकॉज तेजे अशी आसता. हांव मम्मीगेर वयता न्हू रावपाक जाल्यार तेजो प्लॅन ऑलरेडी आसता डन. तो ऑलरेडी फ्रेंड्सांक बीन सांगून दवरता बायल वचपाची आहा, खंय तरी प्लॅन करुया. सो तेजे अशें आसता. म्हणून तो म्हाका सांगता चल चल. तेका जाय हे हांगा पळय सगळी लोक आहा. आमी गाडी लावया आनी करुया सेवा आनी आमकां कामाक. हांगा चल अशें आहा. पळय वारी कोण कोण वयता पळय. कोणाक सपोज हे आसा न्हू इच्छा आहा जाल्यार रस्त्यार ती गाडी बीन लायता. च्या बीन थोडी हाडटा, स्नॅक्स बीन करून हाडटा थोडे. आनी तेंकां एक सेवा कशी करता तेंची. सो तेंकां दिवपाक अशें. सो एक सेवा सपोज कोणाक करपाची आहा न्हू तेंची तर तशें करूंक शकता. आनी पंढरपूर गेला ते लोक केन्ना पावला रे? काल पावले. काल थोडे पयर पावले, थोडे काल. आयज येतले काय फाल्यां येतले रिटर्न? फाल्यां सांजचे बसतले गाडयांनी. फाल्यां पावतले. मग ते येतात कशे तर गाडयो बीन कोण त्यांचे बशी वयता काडपाक आता. थोडे पर्सनल गाडयेन आपले येतात, थोडे बशीन बाबडे कोणाची सादी आसा ती बशीन येता. आनी थोडे आपले कोण पर्सनल गाडी आपयतात मागीर ते पावले उपरांत फॅमिली वयता हाडून थोड्यांची. एक एक्सपिरियन्स डिफरंट आसता वारीचो. लायफान केन्नाय सपोज वारी करपाक अशें मेळ्ळें जाल्यार खरें अशें अशें बरें. वारी एकदां तरी लायफान करपाक जाय खंय. अशें खूब जाणांचे कडल्यान आयकलां हांवें. एक फावटी तरी चलत वचून पंढरपुरा येवपाचें.
लेट्स सी आम्ही केन्ना पावतात. पंढरपुरा एकूच फावटी पावला हांव. आता बारीक पयली पळय हांगा फुगडी चालू आहा. बरीच चालू आवश्यक घालतली फुगडी तेंच्या जॉयन. पण म्हाका त्या कामार पावपाक जाय म्हणून सांग, नाजाल्यार हांव सुद्दां रावण घालतलें आशिल्लें मातशी जॉयन जातली आसली. म्हाका बीन फुगडी घालपाक बीन खूब लायक. चवथीक बीन हांव मागीर आमी मजा करता सामकी फुगडी बीन. हांगार इतले भरला म्हटल्यार तू चिराय हांगार पंढरीनाथाक थंय कितले भरला आसता. पंढरी नगरी तेच पंढरपूर पंढरी नगरी. खूप कितें जालां आसतलें सगळो लोक थंय पावता न्हू. कितले भरपूर क्राउड आसतलो. भरपूर मजा. ती एक हें जाय म्हाका खूब वर्सां जाली दिसता बट पावना म्हणजे वचपाचो त्या दिसा थंय पावपाचो मात जायना कितें ना कितें रिजना खातीर अशें दिसता की मागीर परत पॉसिबल ना बिकॉज तुका ते हॉलिडे मेळत ना. हॉलिडेचे सोड आनी कशें कितें जातलें म्हणजे अशें कळना leave मेळपाक जाय main. पावतले केन्ना मागीर परत थंय रावपाचें बीन तें म्हणून तें हें करून मागीर आमी फाटीं सरता. आमी केन्ना गेल्ली रे 2 वर्सां जाली न्हू गेल्ली तेन्ना आमकां रुमाक कितलो त्रास जालो. तेन्नाच कितलो त्रास जाल्लो पयलो पळोवंक ना तुवें. आमी इतले रावली थंयसर रूम पळोवपाक खूब अशें रूम पळोवपाक ट्राय केलो म्हटल्यार रूमूच मेळना जालो आमकां खूब. आनी लास्टाक आमी अशें पांया पडटाली देवा पाव म्हणल्यार रूम मेळ्ळ्यार पुरो अशें कित्याक ऑलमोस्ट रात कशी जाल्ली आनी रूम सोदता. आमी फूल वाड्या वयली सगळी गेल्ली तेन्ना. दक्षू बीन ती सगळी आसली आनी वाड्या वयले बॉयज बीन आसले सगळ्यांना. आनी मागीर लास्टाक हेंच्यांनी खंय खंय सोदून फायनली एक रूम मेळ्ळो. तो सुद्दां असो वयर सकयल आसले. वयर सकयल एक फॅमिली रावताली आनी वयर आमकां अशें एक घर कशें कोणाचें तें. सो थंय मेळ्ळी. थंय आमी मागीर रावली आनी मागीर थंय तेन्ना सुद्दां अशें नॉर्मल दिसान सुद्दां इतली गर्दी आसता पंढरपूर खूब. आनी आमी तेन्ना कितलो टायम सांगलेलो रे 8 वरां काय कितली तरी लायनीक. आमी रावंक ना खूब गर्दी आसली. 8 वरांनी दर्शन मेळटलें आसलें म्हणून आमी मागीर येयली रिटर्न येयली. आमी म्हटलें मागीर मूक दर्शन घेवया म्हणून. लायनीक 8 वरां रावपाक आमकां इतलो हें नासलो टायमूय नासलो तेन्ना आनी आमी फास्ट अशें केल्ले ते स्पॉट्स. सो मागीर आमी गेली आनी मूक दर्शन घेतलें. देवळान पावले तेन्ना इतलें बरें दिसता सामकें. खरेंच खूब बरें दिसता पंढरपूर देवळान. हांगा गर्दी जाला लोक सगळो आहा हांगा अशी सेवा करता चालू आहा तेंची. ट्रॅफिक जाला. सो पळय हांगा आसा देवूळ वयर सगळे लोक. सो फ्रेंड्स आता पावले म्हापसा आनी सर्वेश रावला तो बसी भायर सरता थंय यो म्हणपाक लागलो तो. आनी खूब लेट जालो आतां. सर्वेश येयलो आतां वयता घरा. कितलो वेळ रे पाशाक म्हणून तुका देवंक ना. पायलट करून गेले पायलट करून वचोंक जाय आसलें. म्हाका दिसता इतल्यान पावना वचोंक जाय आसलें पायलट. वास कितको वेळ केन्ना येयला आतां रावला वास. काय येवं न्ही. उपास पाशाक म्हणटा ते अजिबात ना तेका. उपास हा सर्वेश फ्रुट्स काडटात ते पण उपास आल्या. हांव जेयला अजून मागीर आतां जेय मरे तर आता परत येतो आणि जेयतलो म्हापसा. कितें जेयतलो वेज आयज व्हेज आहे आनी नॉन वेज जेयशी. पनीर चिली खातालो. तो किलो जस्ट पावले घरा मम्मीगेर आनी व्हडलो पावस स्टार्ट जालो खबर. गाडये वयल्यान देंवता थंय रोकडो पावस स्टार्ट जालो. एक शीक मातशें वेळ सगळे मातशें सगळें भिजले पळय.
आता फ्रेश जाता आणि उपवास घेऊन सो दंपाची उसळ आणि चपाती खावपाची असता आणि मुगाचे कण्ण सो ते आता मम्मीन करून दवरला ती म्हाका रावला ते आता खाता आणि मेळटा पे मम्मीन केला मुगाचे कण्ण आणि उसळ आणि हे चपाती सो हे फावटी उपवास असता न्हू एकादशीचो तेन्ना एक टायम जेवण आसता आणि चपाती आणि उसळ हे मेन असता सो आता जेता सो फ्रेंड्स आम्ही आता हे पळय वयता रेडी जाले हांव साडी बीन न्हेसले ही साडी माझी मम्मीगेर आसली ग्रे कलर सो साडी न्हेसली बीन आणि आता आम्ही हांगाच थंयसर फुडें मातशें देवूळ आसा सो थंय बारीकशें तें देवूळ आसा सो थंय वयतलें हांव अजून पावूंक ना मम्मी बीन वचून येयला सो पळोवया थंय वयतलें आनी मम्मान च्या केला च्या पिता आनी मम्मी रेडी जाता सो हांव रेडी जालें आनी च्या हेपय पिता आतां आनी आतां जाला टायम कितलो जाला 5 जाली ना 5:30 जाला सो 5:30 जाला सो वयता म्हटल्यार 6 जातली सो थंय बारीकशें देवूळ आहा तें तुमकां पळोवपाक व्हिडिओ काडपाक मेळत जाल्यार काडटलें हांव थंयसर दाखयतलें ती एक्चुली स्टोरी आहा कशी कितें तेंचें घर सायडीनूच आहा ओनराचें आनी जमणे पोवना तेंकां हेजी खणटाना काय कितें तरी जमणे पोवना मुर्ती मेळ्ळी विठ्ठलाची सो तेका लागून तेंच्यांनी बारीकशें देवूळ बांदलां सो तेका लागून म्हटलें वचया थंय पांया पडून येवया सो आतां च्या पिता आनी भायर सरता आमी पावस मातसो पडटा पळोवया साडी न्हेसला लोळटरी चलत वयतली आमी हांगाच ते लागींच आहा मातशें फुडें होते सो आमी इथे भायर सरलेली आतां म्हटल्यार व्हडलो पावस पडटा सामको गोग्यांनी तुमकां दाखयता व्हडलो पावस पडटा आनी इथे मम्मी हांगा बसला हाय मम्मी रावया मातशी नाल्यार साडी पिड्ड्यार जातली सगळी भिजतली चलत वयतली आमी सगळी भिजतली साडी ताका लागून मातशें रावता कमी जातलो पळय जालो मातसो जालो मम्मी कमी मातशें आमी या भायर सरी शी नाकाक बीन उदक वता झाडाचें वयलें व्हडली छत्री दिला म्हाका मम्मी हे पळय पावस गेलो अगरबत्तीचो पुडो हाडपाक गेल्ली आमी शॉपान आनी थंय ते जोक दिसलो म्हाका ती म्हाका म्हणटा इसवून काय खंय तुजी हांवें म्हटलें ना चेडू ते चेड्याचें आजून लगीन करूंक ना म्हटलें मम्मीन सून न्हू म्हण सांगलें चेडू ते म्हाजें जाल्यार आतां पप्पा भशेनूच दिसता मुगो काय खंय म्हाका म्हणटा ती हांव म्हटलें हय जोक दिसता म्हाका हसपाक येवपा लागलें तिने म्हटलें तेन्ना सून खंय दिसता काय कितें गे तुजी माझ्या बरोबर गेले काय तू चेडू कशी दिसना न्हू बापाय बरोबर गेले काय तू दिसता चेडू तू मोठी म्हणून हय पप्पा बारीक आनी हांव बारीक न्हू म्हणून ताका लोक सगळे म्हाका पयलीं पासून सुद्दां पप्पा भशेन मगो तूं म्हणटा सो पावली आमी देवळा कडेन पळय तेंचें घर फुडें आसा पण हांगा जाता सो पावली एकटी मम्मी कोणतरी मेळ्ळी ती तेच विचारता सून काय म्हणून विचारता मम्मा म्हणटा सगळी आयज कित्याक विचारता सून काय म्हणून जोक आनी जालें आमी पांया पडून बीन येयली थंयसर जेवण म्हटल्यार अशें हें बीन प्रसाद आसता उसळ बीन आनी गोडशें बीन आसलें सो मम्मीन मातशें खाल्लें हांवें खावंक ना हांवें जस्ट एक बनानाच खाल्लो कित्याक म्हाजो आसा उपास सो म्हटलें मुद्दम सांगलें तो आमी वयताली एक्चुली येताली पांया पडून तेन्ना तो म्हणपा लागलो तो ओनर आसा तेंचो तो म्हणपा लागलो मातशें खावन चल म्हणपा लागेल मागीर मम्मीक म्हटलें तूं खा
कित्याक हांव बेश्टें म्हटल्यार एक बनाना घेतलें आनी हांव बसलें मम्मी खावनी म्हणटा. सो जालें हें पळय, पांयां बीन पडली आनी आतां घरा वयता. आटी आनी तिचो आट दाखयता पळय. वा मागीर मम्मीची रांगोळी पावरफूल करता ती पळय आट आनी आटी. बरी काडला रांगोळी, फुलां पानां बरी आहा. फ्रेंड्स हे पळय बसला हांव जस्ट आनी व्हिडिओ एडिटींग करताले. सो आनी मम्मी आनी पप्पा हे पळय दोगांय बसला टीव्ही पळोवपाक. पप्पा सो आतां म्हाज्या हांगा ताळ्यान आतां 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 म्हाका जेवण ना, उपास आसलो. सो आतां जस्ट फ्रुट्स हाडला, सो ते खातले. फ्रुट्स बनाना आसा, मागीर परत हें आसा पेरां आसा बीन. आनी हांवें दनपारां व्हेल्लेले फ्रुट्स खावपाक, पेरां व्हेल्लेलीं कट करून बीन मीठ. सो म्हाका आतां इचींग जाता, म्हाका दिसता थंडी जावपाचे सिम्टम्स कशें स्टार्ट जाला. पळोवया कशें. आनी फाल्यां आहा संडे, सो संडेचो ब्लॉग तुमकां मागीर पळोवपाक मेळटलो फाल्यां. सो चला तर हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.